The Aam Aadmi Party has accused the BJP government of becoming Montero, a word used during Portuguese regime for police officers who used to arrest and beat up those fighting for freedom of Goa or used to say Bharat Mata Ki Jai. Advocate Surail Tilve said AAP was getting good response for Viz Andolan and BJP government was getting scared and arresting AAP leaders. People have expressed their desire for free electricity at the meeting held at Nirmal Nagar Shelden, Tilve said. They also said that they were not getting an uninterrupted and steady power supply. It may be recalled that AAP leader Sandesh Telekar was detained by Walpoi police on Friday night. आज आमची मीटिंग हंगा ग्राउंडार आम्ही दवरलेली पण पोलीस आयले आणि मीटिंग थंय घेऊ नका म्हणून सांगली. बीजेपीचे ही टॅक्टीक प्रेशरायज करपाची त्यांना कळपाक लागला की आता ह्या वीज आंदोलनाक लोक टेको दिवपाक लागल्या, आमकां बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला, सगळ्या मिटिंगेक 200-200 लोक येवपाक लागल्या, 70-80 लोक आमकां मेंबर म्हणून जॉईन जावपाक लागल्या आणि त्या खातीर बीजेपी सरकार आमकां ह्यो मिटिंग्यो घेवपाक आडयता. म्हाका याद जाता की आमचे जाणटेले सांगताले की गोंयांत पयलीं पोर्तुगीजा टायमार एक मोंतेर म्हणून आसतालो जो एक पुलीस ऑफिसर आणि तो कोण जय हिंद भारत माता की जय म्हणटा ताका येवन धरून व्हरतालो आणि ताका बडयतालो. हे बीजेपी सरकार तेच जाल्या, मोंतेर जाल्या. आता पोर्तुगीज टायमाचे जे मोंतेर आशिल्ले ते हे बीजेपी सरकार जाल्या, जे लोकांक जे हांगा भारत माता की जय म्हणटा जावं वंदे मातरम म्हणटा जावं त्यांचो आवाज असा या प्रकल्पांच्या विरोधात जे गोयकारांच्या विरोधात असा तो आवाज चिड्डुपा खातीर हे बीजेपी सरकार मोंतेर जाल्या. हांगा आमकां प्रत्येक मिटिंगेक बरो प्रतिसाद मेळटा. आज सुद्दां हांगा 150 लोक सुमार आशिल्ले, लोकांनी आपले मुद्दे मांडले. लोकांक सगळ्यांक दिसता की आपल्याले वीज बील 200 युनिटाचे सकल जावचे. आमी शेल्ड्यान आसा, शेल्ड्यान ट्रान्समिशन लाईन असा, सबस्टेशन असा, तरी पसून हांगा लोकांक 24 वरां लायट आसना, फ्लक्चुएशन आसता लायटीन. हे म्हणटा लोक लोकांनी तुमचे मरे मुद्दे किती म्हणले आणि मुद्दे किती मुद्दे म्हटल्यार एक म्हटल्यार हेजो आशिल्लोत लायटीचो मुद्दो आशिल्लोत. त्या भायर लोकांनी कोरोनाच्या टायमान तांकां फेसिलिटीज कांय हांगा मेळूना तोय मुद्दो मांडलो. मेडिकल फेसिलिटीज हांगा बरे तरेन मेळना तो मुद्दो मांडलो. हांगा खुबशीं शेतां आसा, ती शेतां पडींग पडल्या. भुरग्यांक तरणाट्यांक हांगासर स्कील एज्युकेशन दिवन ही शेतां परत रोवपा खातीर प्रोत्साहन दिवचें, तांकां सपोर्ट दिवचो म्हणून लोकांनी हांगासरल्यान डिमांड केला. वीज आंदोलना वयर मिटींग जाली आनी तें आयकून आमकां बरें दिसलें. आनी आमकां गोंयकारांक चडशें जाय आमकां वीज फ्री जाल्ली, जशें दिल्ली राज्यांत चलतात तेच परी जाल्ली आमकां जाय. आनी लोकांक जायत्या लोकांनी सगळें आयकलें आनी सगळ्यांक बरें दिसलें. Meanwhile, in Panjim, Valmiki Naik said that only 3 days after the demand for free power had started, the BJP government has begun to get scared. They did not allow the free power meeting to be held at Shelde and AAP leader Sandesh Telekar was detained by Walpoi police. Ya viz andolanache fakt 3 dis zale. Disak amcho 3 te 4 sabha jata. 3 disan जो लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळो तो पळोवन भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हाल्लो. फक्त 3 दिसान काल आमचो 4थो दीस आशिल्लो आनी सरकारान खूब प्रयत्न केले आमच्यो सगळ्यो मिटींग बंद करपाच्यो. वेगळे वेगळी निमतां दिली. शेल्डे आमची एक मिटींग आशिल्ली. शेल्डे पडटा कुडचडे कॉन्स्टिट्युएंसी, पॉवर मिनिस्टराची स्वतःची विधानसभा. 3 पोलिसांच्यो जीपी धाडल्यो त्या ग्राउंडार आणि ही मिटींग बंद करून उडयली. धमकी दिली पोलिसांनी. हे शेल्डे साऊथ गोवा. तसेच काल व्हडली जी घटना घडली वाळपय अशीच आमची एक कॉर्नर मिटींग चालू झाली. थंय आमचो संदेश सेलेकर लिडर जो गोंयकारां बरोबर सदांच वावुरता, सगळ्या एज्युकेशनान आसा आनी आम आदमी पक्षाचे काम ताणें बऱ्या भशेन काणकोणा फुडें व्हेल्लें. पॉप्युलर लिडर, लोकांक सगळ्यांक खबर आसा, लोक ताका रिस्पेक्ट करता.
तो जेन्ना वाळपय आयलो उलोवपाक तेन्ना उलयता उलयतात ताका उखलून व्हेलो पुलिसांनी अरेस्ट केलो आनी रातचो ताका पुलीस स्टेशनार दवरलो. आम आमी पक्षाचे सगळे कार्यकर्ता गेले ताका सोडून हाडलो आमच्या आदवोगादान आनी हाजेर आमचे नॅशनल लिडर अरविंद केजरीवालान सुद्दां ट्वीट केल्ली आसा की भारतीय जनता पार्टीचो आज गोंयांत सरकार हालिल्लो आसा आम आदमी पक्षाच्या वीज आंदोलना खातीर. फक्त 3 दीस लागले ह्या सरकार हालपाक आनी कित्याक हारले आमी अशें कितें म्हणटा. आमच्या कडेन कांयच पावर ना. आमी एक धाकटी पार्टी, आमी एक नवी पार्टी, येदो व्हडलो सरकार, येदी व्हडली पार्टी कित्याक हारली? कित्याक आमी फक्त एक सादो प्रश्न करता. इट इज अ व्हेरी सिंपल क्वेश्चन. दिल्लीक जे विजाचो मॉडेल आसा तो आमकां गोंयांत कित्याक ना? 3 दिसांनी हें पळोवन हो सरकार हल्लो आनी 4थ्या दिसा तांचो ह्यो सभा बंद करपाचो प्रयोग जालो. सो आमी हाचो निशेध करता आनी आमी आश्वासन दिता गोंयच्या लोकांक हें आंदोलन बंद जावपाचें सोड आमी आनीक इंटेन्स करतले, आनीक तीव्र करपाचे आसा. आनी हातूंत आमचे पुलिसाचे पुलीस भाव जे आसा तांचो कांय दोश ना, आमी तांकां कांयच दोश दिना. ब्युरो रिपोर्ट, प्राइम.